दीपं प्रेषामि देवाय परमात्मने त्राहिमान्द्र्या दुरादीपो ज्योति मच्छी उठी गेली नरसिंह सातेरी प्रमुख पंचायतन देवताभ्यो नमो नमः। शरीरे जर्जरे कुटी व्याधिग्रस्ते कलेवरे औषधं जाह्नवीतोऽयं वैद्यो नारायणो हरिः। आम्ही आता 20 मतदारसंघांनी आम्ही वचून आयल्या आणि हांगा सातेरी देवीक नमन करून हांव मागता की सगळ्यांची तांणी राखण करची म्हणून अशें हांव मागता। आम्ही खूप पयलीं कॅम्पेनींग चालू केल्ले ही दुसरे खेपे बाय पल्लवी डेंपो हांगा पावता आनी तेणें पयलो आसतले लोक कसो येवकार दिता तो आमकां हांवें सांगलां दाबोलीसून वारो जो जाता तो आख्खे दक्षिण गोंयान पावलो आनी पावत आसा आनी बरे प्रमाणात आनी म्हाका दिसता आमचें क्लीन स्वीप जावपाचें आसा हे वाठारांत आनी खूंय थोडेशे वीक पॉयंट आहात ते सुद्दां ऑटोमॅटिकली कवर अप जाता असलो वारो जालो म्हणटात तुवें पयलो आसतलें कितले लोक हिंगा सादे एक दिवडान सुद्दां बॅट दिवपा येयल्यार कितले लोक जाले ते आनी तेच भाशेन आज 8 जाग्यांनी आमी वयता एक ल्हानशे आमचे दाबोले पूण 8 जाग्यांनी आमी वयता आनी एक एक करून लोकांक मेळपाचे ते प्रयत्न करता। दीस खूब कमी आसा पूण तरी आसतना जाता तितले लोकांक आमी मेळटा आनी हेजेरूय दाखोवन दिता की तेकाय म्हणजे फूल प्रयत्न करूनच जिखपा जाय लोकां कडेन संबंद जोडूनच फुडें वचपाक तांचे ते तशेंच आसता ते परावच तांकां आसता एक खेपे तांकां परावच आसतलो आनी हिंगा डबल परावो कसो जातलो हांव आदींच सांगता एक तरी दक्षिण गोंयान कशेंच ताका जिखपा चान्स ना हांगा ते पळयतले जे मार्जिनान आमी जिखपाचे आसा म्हणजे डबल डिफीट थिंगाय परावो आनी हांगाय परावो हें ताका दिसतलें बरें काम केलां तेणें रावन